मुरगांव पालिका मंडळाक अर्थीक प्रश्न निर्माण जाल्ल्यान मुरगांव पालिका मंडळाच्या कार्यक्षेत्रातल्या घरांचे पुनर्मूल्यांकन सुरू करतले। तशेंच पुनर्मूल्यांकनाचो थाराव 2001 वर्सा घेतिल्लो, पूण आता नगरपालिका घर कराच्या माध्यमांतल्यान महसूल मेळचो हे खातीर पुनर्मूल्यांकनाची सगळ्या वॉर्डांनी अंमलबजावणी करतले खंय। पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट। एक क्लास मुरगांव म्युनिसिपल काउन्सिल जे फाटली जायती वर्सां वास्कोची सेवा सर्वीस आनी दिता, पूण सद्याच्या परिस्थितीत फायनान्शियल क्रायसिस फेस करपाक लागले आसा आनी जो रेवेन्यू येवपाक जाय आसलो तो रेवेन्यू येयना। आनी हेच संदर्भात तेंच्यांनी जायते स्टेप उखल्ल्यात, जशें की शॉप्स आनी बाकीच्या कडेन जर ड्यूज आहा ते कलेक्ट करपाक चालू केल्या। त्याच भाशेन जी घरां आसली 2001 एक रेजोल्युशन घेतलेलें की खंय तरी हे जी घरां आहा ही खंय तरी रिअसेसमेंट जावपाक जाय, रिवायज जावपाक जाय। जो हावस टॅक्स जे 200-300 रुपया भरतात आनी जी घरां आतां जी बारीक एक घर आसलें ते आयज डबल टिबल स्टेपाचे जाल्ले आसा, तशेंच तेंची एरिया वाडले आसा। हेचो खंय तरी रेवेन्यू खंय तरी म्युनिसिपालिटीक येवपाक जाय। ह्या संदर्भात खंय तरी इम्प्लिमेंटेशन चालू जाल्लें आसा आनी जो घरां आहा ती रिएसेस करपाक चालू आसा, जेणे करून म्युनिसिपालिटीक एक खंय तरी फंड येतलो, रेवेन्यू येतलो आनी जी घरां आहा तांकां एक्चुअल जी एरिया आहा ती मापून म्युनिसिपालिटीकूय कळटलें की कितके मेरेन जे डेव्हलपमेंट जाला जी घरांची ते कळटलें। ह्या संदर्भात ऑलरेडी रिएसेसमेंट चालू केल्लें आसा आनी म्युनिसिपालिटीन एक लोकांक अवेरनेस केल्ले आसा की खंय तरी लोकांनी ते ड्यूज पे करचे आनी रिएसेसमेंट करून घेवचे, जेणे करून म्युनिसिपालिटी एक्चुअल एरिया एक्चुअल रेवेन्यू कितको येतलो तो कळटले आनी त्या हिशोबान लोकांक ही सर्वीस जी आहा ती दिवपाक मेळटली। रिएसेसमेंट हे पयलींचे खूब गजाल 2002 काय 2001 तेंच्यानी रेजोल्युशन ऑलरेडी पयलींच्या काउन्सिलान घेतलेलें, पूण खंय तरी तें मागीर असेसमेंट जावना। पूण हेचे बाय एक्टाचेर कशें आहा एवरी 4 इयर्सान रिएसेसमेंट जावपाचो असो रूल आसा। म्हणून आता प्रॉब्लेम म्हणजे आमच्या वास्कोन कसो म्युनिसिपालिटीचो हांगा आमकां रेवेन्यू आमचो ना, म्युनिसिपालिटीचो रेवेन्यू सारको लो। पयलीं कशें आसलेलें पयलीं ऑक्ट्राय मेळटालें तेजेर म्युनिसिपालिटी चलताली, पूण आतां कशें आमची चडशी प्रॉपर्टी आमची म्युनिसिपालिटीच्या वास्कोन, आमची शॉप्सां बीन, तरी पासून खंय तरी आमकां तेचोय रेवेन्यू मेळना। आपल्या लायसन ना कोणा कडेन ना आनी कितें ना। तशें आमचे हावस टॅक्स तेंच्यांनी पयलीं पोन्नी घरां आसलेलीं तेंच्यांनी ग्राउंड प्लस 2 बांदल्या, पूण ते हावस टॅक्स भरतना कशें भरता ते पयलींच्याच घराचे 300 रुपया 400 रुपया। तशें आमी पयर आमचो ड्रायव्ह आमी सुरू केलो, 30-40 घरां ऑलरेडी केली। तेचेर आमकां दिसलें बाबा सगळ्यांनी घरां स्लॅबाची बांदल्या आनी तेंच्यांनी कॉपरेट केलें, पूण मदीं खंय 1-2 दिसांनी मातशें लोकूय मातशें पॅनीक जाले बाबा एक दिसता आमकां कांय खबर ना, लोकांची मिस्टेक ना, कित्याक तांकां अवेर जावंक ना बाबा ते आमी हें करता म्हणून। पूण आमी पयर 2 दीस पयलीं आमी आतां पेपराचेरूय घातला आनी तुमच्या माध्यमांतून आमी लोकांक रिक्वेस्ट करता, जे लोकांनी घरां मोडून नेवी घरां बांदल्या आनी तेंचो एरिया वाडला आनी तेंच्यांनी स्लॅबाची घातल्या जाल्यार तेंचे असेसमेंट जावपाची खूब गरजेची गरज आसा। आमकां कोणाक त्रास करपाची गरज ना। जेन्ना तुमी लायसन भरता, तुमचो हावस टॅक्स भरता, तेन्ना आमी तेंचो पगार दिवपाक पावता। म्हणून खंय तरी तुमचो आदार जाय आनी हांव हें करता। फर्स्ट आमी वॉर्ड नंबराचो स्टार्ट करपाचें आसा, सो हांव एक्चुअली सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, सगळे आमचे ते म्युनिसिपल काउन्सिलार जितले बी लोक रावतात की आमकां कोऑपरेट करचे। आमी हांगसर कोणाक अशें हॅरेसमेंट करपाचे म्हणजे हितून इंटेन्शनान वचना। आमचे फक्त आमचे ड्यूज आसात आमकां ते म्युनिसिपालिटी कितले एक्झॅक्ट खरेंच बेस्ड ऑन तेंचे एरिया ती एसेस करून कितले आमकां ड्यूज येवपाचे आसा ते आमी ड्यूज आमी मागतले। सो तुमी सगळ्यांनी आमकां एक कोऑपरेट करचे। हे पयलींसून करपाची गरज आसलेली, कित्याक आयज आमकां म्युनिसिपालिटीक रेवेन्यू जो गावता पळय तो फक्त म्युनिसिपालिटीच्या टॅक्सा वरसून गावता। आयज जी आमची पुढची म्युनिसिपालिटी ज्युडिशरी एरिया जी आसा ती घरां जी आसा ती घरां 300 रुपया 500 रुपया किंवा 1000 रुपया फारीक करता, वेरेज तेंची एरिया व्हडली आसता। रिअसेसमेंट करपा लागून आमी 2001सून रेजोल्युशन घेतलेलें आसा करपाक जाय म्हणून, खंय तरी इम्प्लिमेंट जावना। ह्या चीफ ऑफिसरान आनी आमच्या चेअरपर्सन बरी इनिशिएटीव घेतलेली आसा आनी एक वॉर्ड कंप्लीट करपाक ठरयलेला। तुमच्या माध्यमांतून हांव लोकांक एक मेसेज दिवंक सोदता की तुमचे समज हावस रिएसेस करूंक ना जाल्यार करून घेयात, कित्याक फाल्यां सकाळीं तुमकांच बरें पडटलें की जे हावस टॅक्स जे हावजान जे एरिया तुमी युटिलायज करता ते तुमी लिगली पे करता हें तुमकां दिसतलें। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।